माई मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. धुळेर शेटया वाड्यार 5 बायलां चोरांचो पंगड सक्रिय. थळाव्यांनी एके बायलेक धरून केली पुलिसांचे सुवाधीन. उरिल्ल्या 4 बायलांनी काडल्यो फुज्ज्यो. केपेचो डीवायएसपी निलेश राणेच्या विरोधात गोंय प्रदेश काँग्रेसीची रितसर कागाळ. स्टेट पुलीस कंप्लेन ऑथॉरिटी आनी डीजीपी केली कागाळ. मॅजिस्ट्रेटाचे हजेरेंत लोकांक धमकी दिल्ल्याचो आरोप. पुराय संवसारान मनयली गांधी जयंती. 2 ऑक्टोबराक गोंयांतूच स्वच्छता ही सेवा अंतर्गत साबार कार्यावळी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मंगळारा राती कडेन धुळेर शेटया वाड्यार 5 बायलां चोरांचो पंगड भोंवतालो असो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायला. थळाव्यांनी एके बायलेक धरून पुलिसांचे सुवाधीन केली. उरिल्ल्या 4 बायलांनी फुज्ज्यो काडल्यो. पळयात पुराय बातमी. अरे दरदऱ्या एकट्या कंप्लेन करेगा जाएगा तो कंप्लेन रुक गए कंप्लेन करेगा तू खरे सांग ना खरे सांग तुला होता तुला होता चप्पल नाही चपला बघ ती चपला बघ कोण गावात ती चपला बघ सीसीटीव्ही कॅमेरा कोण सारखी करतात एक 4 अंगे आणि ती हांव जस्ट सकयलेलो आणि ती हांव बोल्लोलो दिसता तर तिच्यान 5 जाणां बायलां येयली आणि एकटी बिल्डिंगेन पार्कीन घुसलेली ऑलरेडी. तितक्यान हांवें तिका वय वय म्हटलो. तितक्यान ती धांवली तो हांवें फ्रेंडांक कॉल केलो. ती फ्रेंडाच्या एरियेन घुसली शेटया वाड्यार आणि घुसली आनी मागीर फ्रेंडांक कॉल केलो भायर यो म्हणून. भायर येता ती कोणूच ना. सगळी फुडें गेली. थंय आमी गाडी घेतली आनी तिच्या फाटोफाट गेले. तितक्यान ती झाडांनी बी धांवली शेतान बी. तितक्यान एकटी गावली आमकां आनी मागीर तिका धरलो आमी आनी मागीर पुलिसाक कॉल. काल आमच्या वाड्यार रातच्या 2 सुमार 2 ते 4 दरम्यान 5 सस्पिशियस बायलां भोंवताली तोंडाक बी बांदून. ती म्हणजे CCTVचेर बी सारके दिसतात आनी आमच्या वाड्या वयले जे एक्टीव नागरीक आसलेले तेंच्यांनी तांकां अडकिले. रातच्या 3 सुमार अडकिले. मागीर ती बायलां पळयली तेतूंत तरी आमच्या वाड्या वयल्या भुरग्यांनी एका बायलेक धरले धरले आनी पुलीस स्टेशनार दिले. पुलीस स्टेशनार दिले म्हणजे आयज आमी आतां इन्क्वायरी करपाक येयल्ले तेजें कितें जालें आनी ती बायलांचें कितें जालें आनी तेंचे कोण कोण वांगडा आसलेले तेंकांय धरले काय पळोवपाक जाल्यार आमकां PIन सांगलें की ताका 41 केल्ले आनी ताका 1.5 सुमार बॉन्ड दिवन सोडलें म्हणून. पण आमी म्हणटा कितें अशें आहा पळय आख्ख्या गोंयाभरान चोरयेचे हें चालू आहा. आतां हालींच पयलें आमी म्हापसा नासनोडकर ज्वेलर्स सोडले तांकांय पुलिसांनी धरले. ती बरी गोश्ट आहा. पूण अश्यो खुबश्यो चोरयो आहा त्यो आजून डिटेक्ट जायनात आनी चोरयो जावन डिटेक्ट करचे पेक्षा चोरयो जावपाच्यो एवॉयड केल्ल्यो बऱ्यो. आमच्या वाड्या वयली चोरी वाचली कित्याक आमच्या वाड्या वयले बरे एक्टीव आसलेले म्हणून ती वाचली. हालीं चोरयो जावंक ना पूण तेंचे टार्गेट आहा सकयल. म्हाका दिसता आमचो वाडो सद्या टार्गेट धरला कित्याक वाडो आहा नियरस्ट टू हायवे आनी एक्सेसेबल आहा. इजिली ते चोरयो करून पळोवंक शकतात म्हणून तेंच्यांनी म्हाका दिसता ह्या वाड्यार आमचे भोंवताली काल. पूण अशें कांय आयकूंक येवंक ना कितें चोरयो करून गेल्या म्हणून. पूण तेंच्यांनी एटेम्प्ट केलो काल. अशें परतूय येवं शकतात म्हणून तांकां धरपाची सारकी गरज आहा. तांकां धरून तेंची आख्खी जी टीम आसा फूल टीम आसा ती टीम हांगासर अरेस्ट जावपाची गरज आसा तरूच हे चोरयो उरतल्यो. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे येजमानके खाला मंत्रालयांत नियाळ बसका जाली. नुस्तेमारी खात्याच्या विविध म्हत्वाच्या प्रश्नांचेर चर्चा जाली. हे बसकेत नुस्तेमारी मंत्री, नुस्तेमारी संचालक आनी हेर खात्यांचे अधिकारी हाजीर आसले. हेर राज्यांतल्यो बोटी बेकायदेशीर रितीन नुस्तेमारी करतात ते विशीं हुस्को उक्तायलो. बेकायदेशीर बोटींचेर खर कारवाय करतले अशें नुस्तेकारांक मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां. नुस्तेमारां खातीर किसान क्रेडीट कार्डां चालीक लावप, कुडबोना शौचालय संकुल बांदप, वेट अनुदान येवजण अशे म्हत्वाचे विशय हे बसकेत आसले. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आनी संगीता ओली. गोंय पर्यटक टॅक्सी आनी बस संघटनेन
मडगांव DYSP कडेन बसका घेवन दर्यादेग कुशीक आशिल्ल्या टॅक्सी ऑपरेटरांचेर कारवाय करची अशें मागलां. ते खातीर तांणी उच्च न्यायालयाच्या आदेशाचो दाखलो दिला. टॅक्सी एसोसिएशन आणि बस एसोसिएशन टुरिस्टाचें ॲप नांव टुरिस्ट टॅक्सी एसोसिएशन. आमी आज आयल्ले DYSP मेळपाक पयर आमी वेर्ना पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्ली. ती कंप्लेन रजिस्टर जाली. तेंच्यांनी आमकां इन्स्ट्रक्शन दिला तांकां आमी इन्वेस्टिगेशन करून सगळें अरेस्ट करतले. तर आमगे विचार एकूच आसा की जे पर्यंत हें पळय चलता आमकां परत परत एटॅक बिटॅक करता पळय हें बंद जावचें न्हय. कित्याक हें बरें न्हू. सगळे गरीब आपले पोटा लागून काम करता, पोटा लागून धंदो करता. सगळ्यांनी मेळून ना जाल्यार कितें आसा, सगळ्यांनी मेळून बसून तितून सोलो काडपा जाय. सोल्युशन कितें भायर सरपा जाय. एक्चुली कितें पळय हें हायकोर्टाचेर बॉम्बे हायकोर्टान आमकां हें दिल्लें आसा, ऑर्डर दिल्या. ऑर्डर हेजेर कंप्लेंट बरयल्ली आसा की कोण कोणा हाडपाक शकना म्हणून. हें बरयल्लें आसा. पूण हांव म्हजें म्हणणें कितें हायकोर्टाचेर तुमी अपमान करता जालें ना. कायदो म्हणजे तुमकां काय लागना अशें जालें ना. तुमी करचें जालें दादागिरी मारामारी हें करून तुमकां कितें मेळटलें. तें बंद जावपाक जाय. आनी आमकां आतां संतोश साहेबान सांगलां की हेजे मुखार कितें समज इन्सिडेंट जालें जायत जाल्यार केस आपण रजिस्टर करता. आनी कितें आसा तुमगेलें ह्या हेजें? हेंच आमगेलें आमचे दुसरें अशें मारून बिरोन हें तुवें सोल्युशन भायर सरपाना. कितें आसता बसून काबार करपा जाय. नाजाल्यार म्हाका दिसता की CMान आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमगेलें मौन बी दवरून म्हणजे कितें तें बसून सोल्युशन करपा जाय. हें सगळें तुमी परमीट दिता हांकां ऑल गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सीचो आनी झगडी करता कोण बरें. पूण तुमगे ट्युरिस्ट टॅक्सी हेजो परमिटाचो वेल्यू कितें. सो हें खंय तरी एमिकेबली बसोन सॉल्व करचें पडटलें. सॉल्व जावपाक जाय. नाजाल्यार व्हडलें नाजाल्यार मागीर जातलें पळय आतां तें कशें करता पळय मारता पळय तशें आमी फाल्यां आडयल्या फाल्यां आमी बाळगपाक शकता. पूण कायदो आमकां हातीन घेवपाची गरज ना. आमी कितें आसता कायद्यान करपाक शकता. जर हेजे मुखार समज हे पसून जालें जायत मागीर आमकां सगळ्यांक रस्त्यार देंवपाक पडटलें. पळय परत परत तुमी म्हणटा की भायले भायले म्हणटा. भायले जाल्यार गोवोरमेंटान कित्याक दिला परमीट. जन्मला सगळे हांगा न्ही. जे हांगा जन्मले ना तांकां तुमी दिनाका परमीट. तुमी तशें कायदो काडटा जाल्यार तुमी लोकांक हे पसून त्रास करप सारकें न्ही. मारता बिडता आनी वयल्यान तुमी स्टेटमेंट दिता आमी सोडचें ना आमी पळयतले कितें आसा. म्हणजे हें कितें तेंच्यांनी खंय वचपाचें. ड्रायव्हरा मारूंक ना म्हणटा. ड्रायव्हरा सपोज मारूं ना जाल्यार मेडिकल रिपोर्टाचेर बेश्टें येता. गव्हर्मेंट रिपोर्ट आतां हॉस्पिटल फेक जालें तशें म्हणटा. हो म्हणटा तो अशें फेक जालें ना. हो सगळ्या लोकांक भडकयता. हो जो मनीस आहा न्हू हे तुमी क्रिमिनलांक सगळें हें करता. तो म्हणटा तो कितें म्हणून सगळ्यांक मारामारी करया आमी. कोण हाडयता न्हू तेजे वॉयस रिकॉर्ड आसा व्हायरल जाल्ले. आमी क्रिमिनल एडवोकेट काडया म्हणटा तो. क्रिमिनल एडवोकेट काडया कोण कोणते एक्ट कोणें दिल्ले आसा. हो कोण हो म्हणटा आपूण मेंबर म्हणटा. आपूण हो म्हणटा आपूण एक मेंबर एसोसिएशनाचो मेंबर. तुमगे एसोसिएशनान तुमकां गव्हर्मेंटान रायट दिला लोकांक मारपाक आनी तुमकां लोकांक सपोर्ट करपाक गव्हर्मेंटान रायट दिला. आमचे कडेन कोर्टाचे बॉम्बे हायकोर्टाचे आमचे कडेन हे आसा नोटीस आसा. तेणें तितून बरयल्लें आसा अशें कोणें आडोवपाक जायना म्हणून. ऑलरेडी आमचे कडेन TTAचे आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचे आसा. आनी हेज्या फुडें आमी आतां तांकां ओगी रावपाना. हो म्हणटा तो सगळ्यां मेन म्हणटा तो हो सावियो म्हणटा तो हो सगळें टार्गेट करता. सगळे लोकांक आसा पळय थंयच्यान बाणावलीच्यान घेवन कोस्टल बेल्ट मोगर रिवर सगळे ITC बी सगळे घेवन हो सगळ्यांक भडकयता सगळे मारा म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी संगीता ओली. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. केपेचो DYSP निलेश राणेच्या विरोधात गोंय प्रदेश काँग्रेसीन रीतसर कागाळ नोंदयल्या. SPCA म्हळ्यार स्टेट पुलीस कंप्लेंट ऑथॉरिटी आनी DGPक तांणी ही कागाळ केल्या. मॅजिस्ट्रेटाच्या हजेरेंत पावराचो मिसयूज करत लोकांक धमकी दिल्या असो तांचो आरोप. पळयात पुराय बातमी. आल्तीन पणजेचे SPCA आनी पणजे DGP म्हऱ्यांत वचून काँग्रेसवाल्यांनी आयज केपेचो DYSP निलेश राणेच्या विरोधात कागाळ नोंद केली. कुडचड्यार थळाव्यांनी कोयराचो विशय हातात घेतलेलो. वेस्ट मॅनेजमेंट मंत्र्यान तांकां कुडचड्यां कोयर डंप करपाचो प्रकार बंद करतलो अशें उतर दिल्लें. पूण मंत्री उतराक नेगार गेल्ल्यान थळावे परत एकठांय आयिल्ले. डेप्युटी कलेक्टरान मामलेदाराक सायटीर धाडलेलो.
पूण केपेंचो DYSP निलेश राणेन मामलेदार आसतना लोकांक धमकी दिली अरेस्ट करपाची. पावरचो हो मिसयूज काँग्रेसीन म्हटला. एक स्पेशल विषय घेऊन आज DGP मरे आयिल्ले, कित्याक गेल्ल्या आठवड्याक कुडचड्यार एक इन्सिडंट जालो जातून कचऱ्याचो विशय थंयच्या स्थानीक लोकांनी घेतिल्लो. ते लोक मंत्री कन्सर्न मंत्री वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्टराक मेळिल्ले, ताणें आश्वासन दिल्लें आनी मिडिया मुखारूय दिल्लें की आपूण ते बंद करतलो. बुधवाराचो टायम दिल्लो 25 तारीख, ते जावना म्हणून स्थानीक लोक थंय एकठांय जाले. 24 तारखेक जेन्ना हेल्थ ऑफिसराक थंय आपयलो, जेन्ना कन्सर्न कलेक्टराक फोन केलो साऊथ गोवाच्या, ताणें मामलेदाराक धाडलो. सो वेन मॅजिस्ट्रेट वॉज प्रेझेंट एट द सायट, पुलिसाक कसलीच ऑथॉरिटी नाशिल्ली, कित्याक मिडिया हे खरें रूप कितें ह्या गोंयचे ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाचे लोकां मुखार हाडटा. आनी त्या दिसा आमी एक DYSP केपेंचो निलेश राणे म्हणटा हाजो बिहेवियर पळयलो. हांगा प्रत्येक मंत्री आपल्याक सुपर CM म्हणटा, प्रत्येक डिपार्टमेंट करप्शनांनी पेटला. सो हे जे DYSP जे आसा ते तांकां दिसता की आमी राजा, आनी त्या दिसा त्या DYSPचो जो बिहेवियर जर पळयत जाल्यार दॅट इज एब्सोल्युटली मिसयूज ऑफ पावर. जेन्ना मॅजिस्ट्रेट इज प्रेझेंट ऑन द सायट, जेन्ना तो डिस्कशन करता विथ द स्थानीक लोकां बरोबर, हाका कसलेंच ज्युरिडिक्शन ना थंय तोंड घालपाचें. पूण तुमी पळयलां की ताणें सांगलें की हांगाच्यान डिसबर्स जाया नाल्यार तुमकां आपूण अरेस्ट करतलो. अरे हो कोण आनी खंयच्या कायद्यान तो तांकां अरेस्ट करपाक सोदतालो? ताणें आनी एक स्टेटमेंट केलो, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जातलें म्हणून. अरे थंय दुसरी पार्टीच नाशिल्ली, ते सगळे जे लोक आयिल्ले ते एका सायडीचे, तांकां त्रास जातालो कचऱ्याचो. पूण ताणें आपलो पावर मिसयूज करून, पावर अब्यूज करून गोंयकाराचो आवाज दामपाचो प्रयत्न केलो. आमी ताचेर SPCN ऑलरेडी कंप्लेन आज रजिस्टर केल्ली आसा. स्टेट पुलीस कंप्लेन ऑथॉरिटी आल्तीन जे आसा ताचेर आमी आज कंप्लेन ही सकाळी फायल केल्या. ताच्या उपरांत आमी आतां DGPकूय ताची कंप्लेन फायल केल्ली आसा की असले पुलीस म्हणटा ते गोंयच्या जनतेचे रक्षा करपा आसा. गोंयचो गोंयकार जर त्रासान आसा जाल्यार हे पुलीस म्हणटा ते मुखार येवपाक जाय, तांकां हेल्प करपाक. पूण हांगा परिस्थिती दुसरी आहा. हे पुलीस डिपार्टमेंट, प्रमोद सावंताचे पुलीस डिपार्टमेंट हांगा हेंचमेन, आमदारांचे सोयरे जावय हांकां सांबाळपाक हे दवरल्या. काय कमिशनाची बॅगो काडपाक हे प्रमोद सावंतान हांकां दवरल्या. दरेकलो मंत्री स्वताक सुपर CM समजता. गोंयचे पुलीस मंत्री आमदारांच्या सोयऱ्या धाऱ्यांक आनी जावयांक सांबाळपाक गुल्ल आसात. सर्वसामान्यांक पुलीस किकोंत करतात, स्वताचे हायर ऑथॉरिटीकय फांट्यार मारतात. अमित पाटकरान मिडियाक सांगलें. आज गोंयान लॉ अँड ऑर्डर म्हणटा ते टोटल कोलॅप्स जाल्ले आसा. आज जर खंयचो एक गोंयकार पुलीस स्टेशनार जर तर वचत की आपल्याक बाबा हेल्प जाय जाल्यार गोंयकारांक कितें ट्रिटमेंट मेळटा हे प्रत्येक गोंय. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेंकार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पेडणेचो 3,17,000 सेक्टर मिटर जागो डेल्टिनाक दिला, तो फक्त जुगार खेळपाक, सोरो विकपाक आनी शिंदळकी करपाक. गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान CMचेर आरोपांचे फार पेटयल्यात. काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो खासदार पेडणे मोपा पेडेस्तांचो विशय पार्लमेंटांत मांडटलो अशें उतरूय पाटकरान मोपाच्या जमीन पेडेस्तांक दिलें. हो प्रमोद सावंताचो सरकार पेडण्यान आज 3,17,000 स्क्वेअर मिटर काडून डेल्टिनाक दिला. कितें करपाक? जुगार हाडपाक, थंय सोरो विकपाक आनी प्रॉस्टिट्यूशन करपाक. अरे आज तुम्ही 3,00,000 स्क्वेअर मिटर पेडण्या तालुक्यांतलो काडून तांकां दिता, फाल्यां तो म्हणटलो प्रॉस्टिट्यूशनाकूय लायसन दी, हे ना म्हूण सांगतले. पेडणेकार सगळे सुखा समाधानान जगतात अशें सरकार दाखयता असले तरी मोपाचो प्रश्न अजून धगधगता. जमनी घेतल्या उपरांत लुकसाण भरपाय आनी रोजगार दिवपाचे बाबतीत सरकारान फटयल्यात अशी पेडणेकारांची भावना जाल्या. मोपा जमीन पिडेस्त कासरवाडणे पंचायती मुखार आंदोलनाक बसल्यात. कासरवाडणेच्या सरपंचाचेरय उपोशणाक बसपाची पाळी आयल्या. काँग्रेस सयत हेर राजकीय पक्षांनी पिडेस्तांक पूर्ण तेको दिला. आज आमी हांगा राजकारण करपाक येवना. आमचे हांगाचे स्थानीक जे लिडर आहा एडवोकेट जितेंद्र गांवकर तांणी उलो मारलो की आज जे मोपा पिडीत
समिती जी आसा ती आज हांगा उपोशणाक बसल्या. तांची समस्या कितें, तांचे प्रॉब्लेम कितें म्हणून आयकपा आमी हांगा आयिल्ले. जेन्ना फाटल्या दिसांनी हायवे कॉलेप्स जालो, जेन्ना ह्या सरकाराच्या जाव्यान केल्लो रस्तो जेन्ना कॉलेप्स जालो, आतां ऑलमोस्ट म्हाका 2.5 म्हयने जाले नॅशनल हायवे बंद आहा. 3 म्हयने जाले, ऑलमोस्ट 3 म्हयने जाले नॅशनल हायवे बंद आसा. आनी नितीन गडकरीन जेन्ना येवन ह्या लिंक रोडाचें इनॉग्रेशन केल्लें ताणें सांगिल्ली कारवाई जातली. ज्या कॉन्ट्रॅक्टर कोण इनवॉल्व आसा ताका ब्लॅकलिस्ट जातलो. अजून 3 म्हयने जाले कांय जायना. आतां हे लोक आज हांगा वायट दिसता की कासरवाडचे फूल पंचायत म्हळ्यार सरपंचाक आज उपोशणाक हांगा बसचें पडटा. सरपंच, डेप्युटी सरपंच आनी तिजे इतर जे पंच मेंबर आसा तांकां आज आपलो हक्क मागपाक आज प्रोटेस्ट करचो पडटा. ह्या सरकाराची जी घोशणा आसा की सरकार तुमच्या दारी, अंत्योदय तत्वा मेरेन आमी पावतले, हे सगळी बंडलां. आतां हांव जस्ट पळयतालो की ते लँड लुजरांक जी पळय सर्टिफिकेट की तांणी एक ब्लँक फॉर्म दिला आनी त्या लँड लुजरान हे सगळे डिटेल्स बरोवन खंय सरकाराक दिवपाक जाय. म्हजो ह्या प्रमोद सावंत सरकाराक प्रश्न आसा की जेन्ना तुमी लँड एक्विजिशन केलें तुमचे कडेन डिटेल्स नाशिल्ले. पेडणेचो आज युवा जावं, पेडणेचे स्थायीक रावपी लोक जावं, हांकां आज आपलो हक्क मागपाक आज हांगा उपोशणाक बसचें पडटा. सो ह्या प्रोटेस्टाक आमचो तेंको आसतलोच. जे आमचे सोशल एक्टिविस्ट जे आसात ते सदांच गोंयभर कसलोय विशय जावं, ते मागीर पेडणे आसूं किंवा काणकोण आसूं, हे तांचे प्रश्न घेवन आसाच. हांव मना काळजांतल्यान तांचे धन्यवाद आनी अभिनंदन करता की ते खंय तरी ह्या सरकाराचे जे रॉंग डुईंग्स आसात, सरकाराचे ज्यो फटवण्यो आसात, हे लोकां मुखार काडटात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर. 2 ऑक्टोबराक फक्त भारतातच न्हय पुराय संवसारांत गांधी जयंती मनयतात. राष्ट्रपिता म्हण जाका भारतांत मान मेळ्ळा, जाणें आफ्रिकेंत स्वाभिमानाची कीट पेटयली आनी उपरांत पुराय भारत एकठांय करपाक देशाक स्वातंत्र्य मेळोवपाचें आंदोलन केलें, त्या महात्मा गांधीचो जल्मदीस गोंयांत मनयलो. गोंयांत स्वच्छता ही सेवा कार्यावळी अंतर्गत साबार कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. मारुया एक नदर गांधी जयंतीचेर. Gandhiji is a concept, as far as I am concerned, I am fully dedicated to him, and I am thinking to seriously some project should be started in Raj Bhavan, including a Gandhian library, also a dream in my mind. हमारे यहाँ हिंदुस्तान में शायर ने कहा है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी गुलसिता हमारा. मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा. Though it was a journey, a wrestling with the question of the truth, he kept looking for the truth till the end. राम राज्य के संकल्पना में राजनैतिक परिप्रेक्ष्य में या सामाजिक परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि सबका साथ सबका विकास यानी क्या है. Today our student of St. Anthony High School performed before you one skit on Swachh Bharat Abhiyan. Our students standard 5th and standard 6th perform before you. पण तुम्ही हांगा कित्याक एकठांय जालें, कितें करपाक आसा तुमी आयज? आमी स्वच्छताचेर सगळीं नाटक करपाक प्रस्तूत जाता. कसलें नाटक, कितें दाखयतलें नाटकांतल्यान तुमी? आमी तशी स्वच्छता आमगे देश कशी स्वच्छ उरतलो तेजेर नाटक करतात. Why you come over here? Perform a skit on Swachh Bharat Abhiyan and spread awareness among the people on cleanliness. किमान गोष्टी तरी कराव्या. आणि असं जर आपण काहीही न करता उदरभरण केलं तर तो एक प्रकारचा सामाजिक अन्याय आहे, असं त्यांचं एक तत्व होतं. Since it is a touristic village, it is very, very important that the MLA, the Panchayat and the ZPs all get together and the people should cooperate. People's cooperation is very, very important to keep the village clean and green. जायते मोटीव आणि जायते काम करीत आसताय.
तेमचे कॉजीस बरे जायते आसताय. जेन्ना आमी तर आमच्या फॅमिलीनूच एक स्टेप तर घेतलो बाबा आमी सगळे ना आमी जी गार्बेज आहा ती आमी कलेक्ट करून आमी जे गार्बेजवाला कोण येता ते कडेन आमी दितले. Government has stressed today especially to all the government offices, to all the schools, to organize this special program of cleanliness. आमचे हें चोयलां तुमी कितें ते एक लायन वयता मुखार त्या झाडाला जायती सुणी वयताय त्या भुंकताय बग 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 करून तो भिना तो लायन चालत वयता ते भाशेन हो एक लायन. I just wanted to tell only one thing. Our beautiful villages are totally getting dirty because of people, they are so careless and throwing garbage on the roadside and making nuisance to the public. देशभर अनेक प्रदेशांत सुद्धा महात्मा गांधी जयंती आयज सुरू आसा आनी महात्मा गांधी आनी शास्त्रीजी दोगांची आयज हें आसा जन्मदीन आनी ह्या दिसा आमी देशभर आनी परकी देशांक आमी तेजी हें करता उत्सव हें करता. जे नेत्यांनी आपले बलिदान दिले आपले सगळे सर्वस्व हे देशा लागून अर्पण केले त्या नेत्याचे विचार आजार आमी सदांच आयकून त्यांच्या विचारांनी आमी फुडें वचपाक जाय. आमी सुमार 10 लेबरर्स धाडटले आनी सगळे रोड सायड जो कचरो आसा प्लास्टीक तो सगळो एकठांय करून साफ करतले आख्खो गांव. तेच बरोबर तशेंच एक आमची प्लांट सॅम्पलिंग चालली आसा. हाथ में सौंप दिया था और पहले मनुष्य को बता दिया था सुनो और करो और उसका प्रयोग करो, लेकिन आज हम लोग क्षमा भी मांगते हैं. हम लोग स्वर्गीय मन से गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सप्तकाच्या शेवटाक सुके हवामान आसतलें पूण बुधवारा वीज आनी गडगड घालत पावस हजेरी लावंक शकता. IMDन येलो अलर्ट जारी केला. गडगड आणि विजेच्या सांगातान पावस येवपाचो आशिल्ल्यान नागरिकांनी सादूर रावपाचें आवाहन हवामान विभागान केलां. कांय सुवातांनी नितळ मळब जाल्यार कांय सुवातांनी कुपांनी भरिल्लें मळब तिगून उरतलें. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 33 आनी 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतलें. बुधवारा येलो अलर्ट, कांय सुवातांनी कुपांनी भरिल्लें मळब, वीज आनी गडगड घालत येतलो पावस, सप्तकाचे शेवटाक उष्ण हवामान, कांय सुवातांनी नितळ मळब, बुधवारचें तापमान 33 आनी 25 डिग्री सेल्सियस. बोट धन्यांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस्सो.